आमचो तुमो करताय, आमची मोदेची सुदारताय. हो मोकळ करून दिन वाचताको, आपले जिवीत तुका भेटूं. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, वावड विश्वास मोगूत जाता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, वावड विश्वास मोगूत जाता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, बाप आमचो मोग करता आनी होच देव बाप आमचे मागणें आयकता. आनी हे मागणें ताच्या येवजणे प्रमाणे आसूंक आमकां आज देव बापाचो उलो. हीच कृपा आमकां ह्या पवित्र मिसांत मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांची भोगसणी मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोत सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूट कर, सोमया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. ह्या आयचे मीस भेटयता दिनवासनेच्या मनान आपल्या जल्म दिसा पासत देवाक दिनवासूंक आदेलिना अल्मेदा. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. इन्नासियो नोरोना हे आमच्या बाबाचेर देवाचो आशिर्वाद. आयच्या दिसा 75 वाडदीस मनयतल्या डायनोरा रॉड्रिगीस हाचेय पासत आमी मागता. तेच परी मिस्टर मेझल पिंटो आनीक निकोल गोमिस आनी सेन्सिया गोमिस हांचोय वाडदीस तांचे पासत आमी देवाक दिनवासता. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या पासत वालेरियानो आनी आलिशा नोरोना हांचे पासत मागता. तेच परी क्लिफ्टन आनी मेन्झिलिया क्रास्टो आपलो काजाराचो दीस मनयतात. हेवूय कुटूंब आमी देवा बापाक उबारता आमी ओत्मो कॅरल नोरोना हाचो देवा बापाक. मागुया आख्ख्या संवसारांत जीं पिडींत कश्टवतात तांचे पासत. सर पदवेदारा सासणाच्या देवा, तुज्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां तुवें तुज्या मानाक नवी रचना केली आनी आमचें मनशा सैम तुका एकवटले. तुजे कृपेन आमकां ओदीक ताचे सारकी कर म्हूण मागता. तेच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यो जिवांचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, कितें आमी देवाचे कशे प्रमाणे ताचे लागीं मागून तो आमकां आयकता
ताचेर हो आमचो पूर्ण विस्वास आसा आनी जोर तर सगळी आमची मागणी तो आयकता म्हूण आमी जाणव. जें कितें आमी ताचे लागीं मागलां तें आमकां मेळ्ळां म्हूण हाची आमकां खात्री आसा. कोण एकलो आपलो भाव मरण हाडिना तसलें पातक कोत्ता म्हूण पळयत जाल्यार ताचे खातीर ताणें प्रार्थना करचें आनी देव तसल्या पातक्यांक जिवीत दितलो. मरण हाडटा तसलें पातक आसा. असलें पातक कोत्तल्या खातीर तुमी प्रार्थना करचें म्हूण हांव सांगिना. कशे भाशेन वायट करप म्हणल्यार पातक, पूण मरण हाडिना तसलें पातक आसा. जीं कोण देवाचीं भुरगीं तीं पातक करिनात, पूण देवाचो पूत तांकां बाळगिता आनी नश्ट्यांक ताचेर कसलीच पदवी ना. आनी हें आमी जाणव. आनी देवाची आनी आख्खो संवसार नश्ट्याच्या ताब्यांत आसा हेंवूय आमी जाणव. आनिकूय आमी जाणव देवाचो पूत आयलो आनी खऱ्या देवाक वळखूंक ताणें आमकां गिन्यान दिलां. हें देवा सोबें आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता सोबें आमी आसां. होच तो खरो देव आनी सासणीक जिवीत. प्रितीच्या भुरग्यांनो, कुड्ड्या देवाक पयस करात. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब सर्वेस्पर आपले पोरजेचो मोग कोत्ता म्हणुया. सर्वेस्पर आपले पोरजेचो मोग कोत्ता. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सोबेन गणगणावन ताचें किर्तन करात. तो आपले रोचनार म्हूण इस्रायल संतोश भोगूं दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाचे पूत दुवो आनंदान उल्हासूं. जबाब सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग कोत्ता. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करून घुमटारां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवन. कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबळ्यांक धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली. जबाब सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. उद्गार उबी रावया. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. काळोखांत आसलेल्या लोकांक व्हड उजवाड देखलो. मन्नाची सावळी पडटल्या गांवांत रावतल्या उजवाड उद्यालो. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवामा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजू आनी ताचे शीच जुदेयांत गेले. थंय तो तांचे सांगाता रावलो आनी स्नान दितालो. सालिमा लागीं आयोनांत थंय उदक चड देखून जुवांवूय स्नान दितालो आनी लोक थंय वेतालो आनी स्नान घेतालो. जुवांवाक आजून बणकणींत घालूंक नासलो. एकदां जुवांवाचे कांय शिसांनी एका जुदेवा लागीं शुद्धी विशीं विवाद सुरू केलो आनी ते जुवांवाशी आयले आनी म्हणूंक लागले, गुरुजी, जोर्दाना पोलतोडी जो तुज्या सांगाता आसलो आनी जाचे विशीं तुवें गोवाय दिल्या तो पडे हांगा आपुणूय स्नान दिता आनी सगळो लोक ताचेशी वेता. जुवांवान जाप दिवन म्हणे, देवान दिल्या शिवाय कोणाक कांयच मेळना. हांव क्रिस्त न्हय
पूण ताचे फुडें म्हाका धाडला अशें हांवें म्हणलां म्हूण तुमीच म्हजे विशीं गोवायकी दितात. अकोल म्हळ्यार न्हवऱ्याचीच, ताका लागीं आसलोलो न्हवऱ्याचो इश्ट. ताडो आयकून व्हडे कुशालकायेन मुरगोडटा हीच म्हजी कुशालकाय. ती आतां बरोन आयल्या. तो वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार अदीक ल्हान ल्हान जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावनो, आमी देवा लागीं मागणें करता. सायबा, म्हाका म्हजें मागणें आयक, म्हाका सिर्वीस दी, म्हाका हें दी, म्हाका तें दी. आनीक ही मागणी आमची वायट काय ना. आमी देवा लागीं मागता आनीक देव आमचें आयकता. पूण जायते पावट आमची मागणी आनीक दुसरे भाशेची आसतात. सायबा, ताचें बरें जायनाका. सायबा, ताचेहून अदीक म्हाका दी. सायबा, तो असो, ताका तूं आयकोनाका. अशी आमची नॅगेटीव मागणी आसतात. आनीक जायते पावट आमी देवा लागीं मागता, सायबा, म्हाका ह्या संवसारांत व्हड कर. सायबा, म्हजी ग्रेस्काय वाडय. म्हाका ह्या संवसारांत पदवी दी. पूण आयच्या दिसा भाग्यो जुआंव आपले चिटीन आमचें मागणें कसलें जावचें आनी कसलें मागणें देव आयकता तें आमकां आयच्या दिसा आमकां दाखोड करता. कितेंय आमी देवाचे कशे प्रमाणे ताचे लागीं मागूं तो आमकां आयकता. आमी देवाचे कशे प्रमाणे आमचें मागणें जावंक जाय. दुसऱ्यांचें वायट करूंक देव मागता काय आमचे लागीं? ना. आनी तेन्नाच देव आमचें आयकतलो. जे भाशेन देवाचें मन आसा दुसऱ्या मनशा विशीं, तेन्ना देव आयकता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आमचें मागणें कितें जावचें काय? सायबा, तुजी खुशी जाल्यार म्हज्या जिवितान हो आशिर्वाद घाल. तुजी खुशी जाल्यार म्हाका हें फावो कर. म्हाका बऱ्याक पडटलें जाल्यार सायबा हें म्हाका दी. देवाचे दोळे सुर्याहून 10 पावटी अदीक पोरजोडीत. देवाक न्हूच फकत आयचें दिश्टी पडटा, फाल्यांचें दिश्टी पडटा, आनीक देवाक कालचें कितें जालां तें देवाक ठावें. आनी देव जाणा आमकां कितें बरें पडटलें, कितें वायटाक पडटलें, म्हजे लागीं कितें ताणूंक जातलें, कितें ताणूंक जावचें ना. हें सगळें देवाक ठावें. हेच खातीर आमची मागणी आमी जेन्ना देवा लागीं मागता, सायबा, म्हाका फावो जाल्यार दी, म्हाका बऱ्याक पडटलें जाल्यार दी, तूंच म्हजो धनी. आनी असलेंच मागणें जेन्ना देवाच्या मना प्रमाणे आमी मागता, देवाक जाय ते प्रमाणे आमी मागता, न्हय म्हजी कशी पूण तुजी कशी जावं, असलेंच आमचें मागणें आमी करूंक देव आमचें मागणें आयकता. हें ओळखून घेवंक आमकां ह्या पवित्र मिसान कृपा मागुया अशें जावं.
Kipritu Urtavede Tichir tuka Somorpita Sosaratne Sorvarsosmi Mogar Bapa Que tu malum Esangere Vodune Po Tatat Kasin Titau Galum Tukam Che म्हज्या भयणी भावनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर देव मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाड बापा, खरी भक्ती आनी शांती तूंच आमच्या काळजांनी उपजयताय. देखून ह्या योजना वरवीं तुका मोहिमेवंत देवा फावो तो मान आमी दिसोकर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन विस्वाशीपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सरवणेचें सासणीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्या पोरजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. ओनोद पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो. ताचे अमरपण परजोडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्गांनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेश घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेश मनशा पासत तें वारवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुटपोर गोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा,
आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाड. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकडूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यांत त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकडुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची श्री संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगाडा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्या आसण्या वरवीं खरें तुजे लागीं कितें मागचें तें तूं म्हाका शिकयताय. हे तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका दिन वाचता. असलीच कृपा जेजू आमची भाव भयणां ओतरेकतात आशेतात जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार ह्या आमच्या भाव भयणांक ओत्मीक दर्शन दी. स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर जेजू आनी तुका शेवल्ल्या परी तांकांय बगूं दी. आर्गां तुका जेजू मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. प्रार्थुया.
देवा आमच्या मोगाड बापा, खरी भक्ती आनी शांती तूंच आमच्या काळजांनी उपजयताय. देखून ह्या योजना वरवीं तुका मोहिमेवून देवा फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन विस्वाशीपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक नमस्कार करुया. Aitor tu sub somestaci, doin bagoi gorosamci, tu ci surci aina dunia, o punto ka moi marga. Dato nodor devatuci, somesta cerca glutici. Dato nodor devatuci, somesta cerca glutici. तुजे सरशी आयल्या हांव दोनिया इस तुजी काकडुती नोदर आमचेर घालूंक तुजे लागीं विनंती करूं. तूंच आमचो काकडुतीचो देव, तूंच आमचो काकडूतसार. सोमी जेजू क्रिस्त आमचे मागणे आयकता. आमचे पासत ह्या साद्या उंड्यांत हाजीर आसाय. हें सगळें तुजें बरेंपण ओळखून घेवन तुजे मुखार आमी सोरपडटा जेजू. नमस्कार तुका करता, Mogamso tuka dita, namaskar tuka korta, mogamso tuka dita. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता हांव. तुजो आमचो मोग तुका दिता हांव. तूंच आमच्या जिवितान आमचे मागणे आयकताय. तूंच आमचो देव आमकां पिडेंतली बरी करताय. पिडेंतली बरी केली आमच्या कुटुंबांनी जेजू तुजी येताय. हे सगळे तुज्या बरेपणा पासत जेजू आमी तुका वाखाणटा. नमस्कार तुका korta, mogamso tuka dita, namaskar tuka korta, mogamso tuka dita. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता हांव. आमचें काळीज तुका उबारता हांव. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतले पासत जेजू तुका वाखाणटा हांव. आदेलिना आल्मेदा, इनाशियो नोरोन्या, मॅन्झिला क्रास्टो, मोझस पिंटो, निकोल गोमेस, सेन्सिया गोमेस हांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. डायनोरा रॉड्रिगीस, हे वेळार जेजू तुका उबारता आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतले. वालेरियनो आनी आलिशा नोरोना ह्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
क्लिफ्टन आनीक मांजिला क्रास्टो हांकांय तुज्या ह्याय कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल जी आयच्या दिसा आपलो काजाराचो दीस मनयता. तांचे पासत जेजू तुका दिन वाचता जल्म दीस मनयतलो. हेर आमची भाव भयण आसात तांचेय पासत तुका वाखाणटा आनी सगळीं आमची दिनवासणेचे मागणी वाखाणणी एकठांय करून जिव्या देवा तुका आमी वाखाणटा. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दिन वाजता. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दिन वाजता. जिव्या देवा तुजी तुस्त तुजी वाखाणणी आमी करता. आमचे बरोबर तूं वाट चलताय. आमचे कुरीस व्हरूंक तूं आदार दिताय. आमच्या पिडेंतली तुवें तूं आमकां निवारताय. आमच्या कुटुंबाच्या प्रश्नांतली तुवें आमकां सोडयलीं. वेगवेगळ्या जिविताच्या गणितांनी जेजू तूं आमचे बरोबर आसाय. तुज्याच हाताक धरून तूं आमकां आमची जिणेची वाट चलोवंक जेजू उजवाड करपा दिताय. ह्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दिन वाजता. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दिन वाजता. जिव्या देवा मोगाचे जेजू हे वेळार तुका आमी उबारता. आख्खो संवसार आमचे बोडदेचो वाठार वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलो. वेगवेगळ्या प्रश्नांनी आसलोलीं आमची भाव भयणां वेगवेगळ्या व्यसनांक गुलाम जाल्लीं आमची भाव भयणां दर एका भाव भयणांचेर तुजो उजवाड घाल. तुजी कृपा वतय आनी ह्या वायटांतली भायर सरूंक जेजू तूं कृपा दी. पिडेस्तांक जेजू भलायकी दी. हे वेळार आमी उबारता जेजू तुका. कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटलीं दर एक आमची भाव भयणां तुज्या आशिर्वादान तुजे कृपेन तांकां भर जेजू. आनीक तुजेच कृपे वरवीं पेखोवणेचो तुज्या रोगता वरवीं पेखोवणी दी जेजू. उबारता तुका आमचो बोडदेचो वाठार आमचें गोंयचें राज भारत आमचो देश अमेरिकेचो देश कॅनडा ब्राझील रशिया UK फ्रांस इटालिया स्पेन जर्मनी आफ्रिका मोझांबीक गाल्फ आख्या संवसाराचेर जेजू तुजें मोडीक रगत शिवराय आनी ह्याच तुज्या रोगता वरवीं जेजू हो संवसार पेकय. तूंच आमचो बाप तूं आमचो मोगाचो देव हें आमी ओळखून घेता आनी ह्याच तुज्या मोगान आमकां तूं राखून दवर सांबाळ म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. बापा आमच्या मोगाडा बापा मोच्या मोगाडा बापा मोच्या मोगाडा बापा
तेवता तुजेर पातयो तुज्या गोफांत लिपता हांव पुतुसो मोसो तूं बाप म्हणटा तुजे वसलो बापूय म्हाका मेळना Mocha mogala Bapa mocha mogala Bapa mocha mogala Bapa mocha हे वेळार कांय वेळ ओगेपण सांबाळुया आमची मागणी बापाक उबारुया खेरीतपणी आमच्या ह्या गोंयच्या राजा पासत मागुया अगणीत काकळुतीच्या देवा आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कोश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत जावंक तुजो आशिर्वाद हे पिडेचेर जीं हे पिडेंत आसात तांकां इलाज हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक नर्सींक हेर वावुरप्यांक सुरक्षा हे पिडेचेर जीं नवीं वखदां आयल्यांत ती पोरजेक नितीन आनी स्वतान पावूंक तुजो उजवाड दी आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते सपूर्णायेक पावय जेजू हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात कश्टवतात दुकान आसात नोकरी ना धंदो सोंपला लोक रिणांनी बुडला असल्याय सगळें दोयाड काड जावं उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुजे दोयाडायेन भर आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां उजवाड दी जेजू सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आमी मास्क घालून आनी तुजे मुखार सोरपटून मागणें करून हे पिडेचेर आमच्यान झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड दी जेजू तुजो आशिर्वाद दी जेजू आमेन